जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता आमची पोसता गैरान आमकां भरता तुका आमची पोसता गैरान आमकां भरता खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागी आसा खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागी आसा जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यानो ह्या 13व्या दिसाच्या मोठ्या रितीन आमी भाग घेता आसतना हर एक दिसा एक एक विशय आमी नियाळटे आसा. आज झगड्या विशयान आमी नियाळटा. आज झगड्या विशयान फादर नेल्सन सल्दाना आमच्या कोंकणी कॅरिझमॅटिकाचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर जावन आसात ते, आनी आज झगड्या विशयान भोव आपुरबायेन आमकां शिकवण दिवन आयचे आराधन ते मंदिरान व्हरतले. म्हज्या मगाच्यानो पळया झगड्या विशयांत आज भोव आपुरबायेन ऐका आमी एक उतार पळय सिराक चॅप्टर 37 वर्स 27. म्हज्या मगाच्यानो आमी कोणी झगडे करिनासतना रावंकूच ना म्हणूंक जायना. विंगड रितीन आमी झगडटा जावं फुरू आमकां मेळनातल्या वेळार आनी खंयच्या कारणा खातीर कित्याक आमी कोणी भाग्यवान न्ही. हांव या तुमी कित्याक म्हळ्यार जायते फुडें आमची अस्कत काय आसा जाल्यार आज तो जेजू आमच्या अस्कत काय सुटका लाभयतालो. जायते फुडें म्हणजे झगडटा हांव, बट थोडी जाणांची आसा झगडटा हांव मागीर घडये भितर एक जाता. कित्याक म्हळ्यार झगडल्या द्वारे म्हण न्ही मागीर एक जाता ते व्हरते. कित्याक म्हळ्यार झगडे आमी त्याच डिलीट करून सोडूंक जाय. पळय म्हज्या मगाच्यानो आज उतार देवचे भोव आपुरबाय. म्हज्या पुता तुजी हेसर तुज्या कालेतीक बरें तें पारखून घे. जे तुका बादा करता म्हण तूं जाणाय ताचेतून पयस राव. पळया जे कितें तुका बादा करता म्हण जाणाय ताचेतून पयस राव. आज झगड्याच्यान की झगडे लावन घालचे डेंजरस जावन आसा. थोड्या जाणांक आमी झगडे लावन घालचे आनी पयस रावचे. पळय ते रावचे पळय ते वाव गम्मत हे देवसाराचे कुतांद्रा ताची कामां इतलेच देवाच्या मनशा आदलोवन घालचे आनी पयस रावन पळोवचे वाव म्हजे प्लॅन सक्सेस जाले आय एम ए ग्रेट. देव सारके जालें म्हणटा आय एम ए ग्रेट. कित्याक म्हळ्यार म्हजें काम करेक्ट जालें नो प्रॉब्लम हांव विन म्हूण चिंता. म्हज्या मगचे न्हू आज आमी जायते फुडें म्हज्या मगचे कोणाच्या गोबेलाच्या जिवितां आदलोवन घालते आसात. फ्रेंड्सां मदें आदलोवन घालते आसात. एकामेकाच्या विशयात सांगून तेंच्या मोतीन पॉयझन भरून पळय तुजो घोव
ताचे सांगता ताचे उठ्ठू रातान दीस चॅटिंग करता आसा फोन करता आसा विशय काले म्हज्या मोगाचे न्हू कितले पटी बायले विशयान कुटुंबा विशयान आमी एकामेका आदलून घालता म्हज्या मोगाचे न्हू अपुरबायची गडीत आज तुमच्या मुखार हांव दवरता फाटल्या दिसांनी घडिल्ले घडीत सुमार 1.5 वर्सां पयले एका कुटुंबान शेअर केले घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता आनी एक कुटुंब एक माया मोगाचे युरोपान काम करता तांची एक फ्रेंड सर्कल आसा ही बरे हुद्द्यार आसली घोव बायलां बायली बरें काम करता घोवूय बरें काम करता एकलोच भुरगो आनी बरें वेल सेटल कुटुंब माया मोगाचे भक्तीपणाचे आनी देवबिरांतीचे कुटुंब कित्याक म्हळ्यार तांची कुटुंबाची सगळी खरेंच म्हणजे रिन्यूवल लायफांत आसा खंयची ते जिवितांत आज मातशें काजारा जिवितांत हे 15 वर्सां जाली झगडे म्हणले नातले मिसअंडरस्टँडींग म्हणले नातले आनी एक दीस तांच्याच ऑफिस पार्टी तांच्या घोवाक हाडूंक जाय आसले ताच्या बायलेक हाडूंक जाय आसले सुमार 18 जाणांची पार्टी ह्या 18 जाणांच्या पार्टेंत हे सगळी पार्टेंत सांगाता मेळ्ळी आनी सांगाता मेळ्ळ्या वेळार तांचे एकामेकाचो नंबर शेअर जालो उलोवणें जाली सगळे बरें उलयली आनी कितें बरें गंमत पार्टी जाली आनी घोवूय सगळ्यां कडेन बरें उलयलो ही बायली सगळ्यां कडेन बरें उलयली सगळ्यांचे वट्ट मिक्सअप जाली तांचे एकामेकाचो नंबर शेअर जालो म्हज्या मोगाचे न्हू दुसऱ्या दिसा एक स्त्रीक जे कोणें ह्या गोवाच्या बरें एकन उलयली अशेंच पार्ट्या मध्ये तिका ह्या कुटुंबार बरी आशा आयली आमचे उलोवणें केन्नाय चलत आसले ही बायल एक घोवा कडेन उलयताली हिच्या आनी हिच्या कडेन उलोवनासली अशें उलोवणें बरें जाता आसतना ती हांच्या घरा येताली ही तांच्या घरा वयताली एक माया मोग बऱ्या रितीन तांचो वाडोवन आसता बरें बेस्ट फ्रेंड्सां जावन जियेली फ्रेंड्सां मुखार वेता आसतना ह्या कुटुंबांत समाधान आसले ह्या भयणीक पळोवंक जावना मायांक मोगाचें कुटुंब येताना हक करचें लव यू म्हणचे गोवान बायलेक बायल्यान गोवान बायलेक लव यू म्हणचे एका भुरग्यान पुतान लव यू डाडा लव यू मम्मी म्हणचे वेता आसतना ब्लेस मी मम्मी ही भोव अपूर्बाय सो माया मोग त्या कुटुंबान एक दीस ह्या इश्टिणीन ह्या भयणीक सांगली तुजो घोव हर एक तुजे कडेन शेअर करता गी तुजो घोव हर एक तुजे ओपन सांगता गी येस कित्याक तुजो घोव एकदम परफेक्ट कित्याक आमचें तशें कांयच ना आमच्या काजार 14-15 वर्सां जाली आज मातशें कांयच ना पळय तुजो घोवाचे मोबायलाचो लॉक तुका कळीत आसा गी तुजो घोव तुका मोबायल दिता गी इकडे चेक कर तिका खाली म्हण कळूना येदो म्हणजे घोवाचे लॉगिंग मोबायलाचो लॉगिंग विचारूं ना तिणें तसले संदर्भ पळोवना इवन घोवानी हिच्या मोबायलाचो लॉगिंग विचारूं ना संदर्भ नासनातलो वन वर्ड एक उतार म्हज्या मोगाचें न्हू तुज्या घोवाच्या मोबायलाचो कोड तुका कळीत आसा की तर तूं चिंतून पळय कित्याक म्हळ्यार तुजो घोव तुजें ताका हायड करता म्हूण तुका भोगाना गी इतलेंच म्हणली आनी ती गेली इतलेंच एक स्मॉल वीक वोंकली आनी सुम्म करून गेली ही चिंतून 15 वर्सां हिच्या मुखार परजळी जावन आसले एक कुटुंबांत समाधान शांती आसते एकच पटी त्या कुटुंबान काळो घोव सांजेर आयले तशें लव यू ना वेलकम ना कांयच ना एकदम काळी जावन आसली फस्ट घोवान ताच्या लायफान आपल्या बायलेक अशें पळयलें म्हज्या मोगाचें न्हू आयिल्ले तशें बायल म्हणून तुजो मोबायल म्हाका दी तुझ्या मोबायलाचे कोड नंबर दी 15 वर्सां तुवें म्हज्या मोबायलाचे कोडच विचारूं नाय इवन आमच्या मताचे विशय कित्याक अशें करता आसय आज समथींग चेंजीस हांव विचारता तुज्या मोबायलाचो कोड म्हाका सांग घोवाक एकदम सरप्रायज कितें जालें सो कोड पळय म्हज्या मोगाचें न्हू त्या मोबायलार जायते कंपनीची मेसेज्यो जायती कितें कंपनींत हे बॉस म्हणून जियेत आसतना ताका टिमाची ताची जायती मेसेज आसता सगळे मेसेज पळोवन बायल फडप जाली आनी म्हळ्यार आय नो दॅट कित्याक म्हळ्यार तूं म्हजे सगळें मोगान आसा म्हजे थंय तूं लिपयता आसा घोव कितलें कन्विन्स केला रे म्हज्या मोगाचें न्हू ही बायल एग्री ना जाली सुमार
सदांच सगळे बऱ्या मोगाचे कुटाम तुटून सुरू जाले. विंगडप्याच्या परिस्थितीर त्या बहिणीच्या आवयन आमच्या मागण्या आयकता कंटिन्यू तिने म्हाका कॉन्टॅक्ट केले आनी हांवें सांगलें एकच काम कर, म्हाका तांकां कॉल करूं सांग. भयणीन म्हाका कॉल केले एक दीस आनी म्हणाला ब्रदर म्हजो खूब म्हणजे तो मस्त डी पळयता. आज म्हाका कळ्ळें म्हजे दोळे उक्ते जाले. कित्याक म्हळ्यार देवान कोणा द्वारी म्हजे दोळे उक्ते केले. सडनली तो पॉयंट म्हज्या मायंडात आयलो. हांवें सर कोणा द्वारी देवान तुजे दोळे उक्ते केले? ब्रदर सो एंड सो म्हजे इश्टीन म्हज्या घरा आयली आनी तिणें म्हजे दोळे उक्ते केले. हांवें सर तुज्या इश्टिनीन तुजे दोळे उक्ते करूं ना, तुज्या इश्टिनीन तुज्या आज काजार जिवितान वीक वोंकून गेला. ना ब्रदर कशें तूं सांगता? यस, 15 वर्सां तुज्या गोवान तुज्या मोबायलाचो कोड विसार लागी. तुज्या ऑफिसान तूं काम करताय, तूं एक हुद्द्यार आसाय, कितल्या लोकांची मेसेज तुज्या मोबायल येता. तुज्या गोवान आज म्हणशी विसार लागी. तुज्या गोवान तुका क्वेश्चन घालागी. फेथफुली म्हळ्यार ब्लायंड रितीन ताणें तुजेर विस्वास दवरना. एकत त्या साक्रामेंताचेर ताणें असो विस्वास दवरलो, म्हजी बायल बरी, म्हजी बायल विस्वासाची, म्हजी पतीण, म्हजी बायल आज म्हजे तो कितें लिपयना म्हणून एकच विस्वासान तुजे ताणें पातयणी दवरूं ना गी. आज तीच पातयणी तुवें तुजेर गोवाचेर इतली वर्सां दवरली. आज 1 वर्ड्स एका उतरा खातीर सगळे तुवें नासकन घाले न्ही गी. ती थोडो वेळ यस ब्रदर यस. हांवें परतून विचारलें आज म्हणशी तुजे इतले 2 महिने तो 3 महिने झगडटे आसे तुज्या गोवान तुजेले आतां म्हणशी तुज्या मोबायलाचो कोड विसार लागी. ना ब्रदर, तर तूं कित्याक उसांबळ जाताय? एक दिवसान आज तुज्या काळजान तुज्या मोती बी ओंपून गेला म्हणून ती बी तूं आज परतून उदागन ती बी किरलो न्हू वाडयशी ते आसाय गी. आमच्या जिवितान तशेंच न्ही गी म्हज्या मोगाचें न्हू. आज तुजें काळीज तुज्या देवाक दी. एक दुबाव आज आमच्या जिवितान कोणे तसलीच बी ओंपूंक ना गी. आमच्या काजार जिवितांत जावं कुटुंबा जिवितांत भुरग्यांच्या जिवितांत भुरग्यांच्या विशयांत तुजो पूत तशें करता, तुजी सून तशी, तुजो जावय तसो, तुजे दूत तशें म्हणून नाका जाल्ली खोटी उतराची बी आमच्या काळजान कोणी ओंपून धांवन पयसर बसून तमाशे पळोवन नांद गी. जस्ट थिंक करा. एक बरें कुटाम बांदून हाडा, माया मोगाची जिवीत बांदून हाडा. आज कोणी कितेंय सांगूं दी, तुका रसलो तुज्या पक्षाक आसलो, तुजो देव तुज्या सांगात आसा. म्हज्या मोगाच्यान अर्दे वर ह्या भयणी लेगीत उलयलो. ही भयण म्हणना ब्रदर आय एम सॉरी. कित्याक म्हळ्यार म्हजी चूक. आज हांव ह्या भयणीक म्हज्या घरा एंटर जावंक दिना. कित्याक बरें कुटाम तेणें पाड केलें. दुसऱ्या दिसा दोगांय जाण गोवांनी म्हाका कॉल केले, फोनार हांवें मागणी केल्या म्हज्या मोगाच्यान. आज एक माया मोगाची कुटाम जावन आसा. मात्र न्हय, सेकंड भुरग्याक ती आज जल्म दिवंक गुरुवार जाला. म्हज्या मोगाच्यान देव विस्वासी देवा लागीं विस्वासी रावा. कोण कितेंय म्हणून दी, आज तुवें दवरले पातयणी ते देवाचेर, तो देवच आज तुमकां राखून व्हरून दी, सांबाळ व्हरून दी. त्या खातीर उतार म्हणटा गी आमकां, म्हज्या पुता तूं जियेसर तुज्या कालेतीक बरें तें पारखून घे. जे तुका बाधा करता म्हूण तूं जाणाय ताच्यातून पयस राव. तुका बाधा करची वस्त आसा, थोडी दुबाव झगडी कोण तूं घोव झगडटाय भायर, तूं शांत राव. हे 3 म्हयने गोवन शांत जालो. कित्याक दोनूय कुटुंब आमच्या मागणी आयकून आसली. तांची आव पळय त्या भावांनी मागणी आयकूंक सुरू केले. तेज्या हेज्या भावाच्या सासूव्यान म्हणलें की, भयणीच्या आवयन म्हणलें की मागणी आयक, तूं टेन्शन घे नाका. ताणें मागणी आयकून तो शांत जालो. 3 म्हयने उसांबळ जाली. ह्या भयणी रायट वाट म्हणली. देवान आज तिका परतून सेकंड भुरग्याची आवय जावंक एक वर्ते भाग देवान तिका फावो केले. म्हज्या मोगाच्यान कितली भावणी आज तुमी देवाची उतर आयकून आसात. झगडेन थावन आज पयस रावा. म्हणटा की आळे जे कितें तुका बाधा करता म्हण तूं जाणाय ताच्यातून पयस राव. सवयो थोडी सवय आमच्या भितर आसात. परतून 28 कित्याक सगळ्यांक बरें न्हय. परतून म्हणटा आयका, हे बरें करून वाचास. कित्याक सगळे
सगळ्यांक बरें न्ही. परतून म्हणटा ऐकाया, कित्याक सगळे सगळ्यांक बरें न्ही आनी सगळे सगळ्यांक बरें लागना. सगळे सगळ्यांक बरें लागना. त्या खातीर बरो एकलो देव, त्या देवा सांगता एक जावन रावा, ताची कृपा अनुभव करा, ताची सकत अनुभव करया. आज आराधनान म्हाका एकडी उडास करा. आज म्हज्या जिवितान असली सकत काम केलां की आज असले सकत म्हज्या जिवितान काम करून म्हजें जिवीत आज तुटोवन घाला की चिंतून पळया आनी ते जेजूक तुजे काळीज दी दिमी घालया आनी त्या सुम्याक आमी आराधना करया. देवा बापा तू सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता. ये देवा बापा, सर्गने सर्व संसार असल्या त्या देवाक अर्घा दिवया, आराधन करया. ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया. कित्याक आमकां उतार म्हणटा की हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिलाय आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलाय. त्या सर्गीच्या बापाक आराधन कर म्हणया वेळार आराधनानी वंदन करूं. जीवने आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करूं. जीवने आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करूं. जीवने आमचे समर्पिता. हालेलुया. दोन्ही हात वयर भर म्हणया आमी आवळा त्या सर्गीच्या बापा आराधन करया. हर एक वेळ आमकां राखून वेला, सांबाळून वेला. आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्तांक ताणें सगळ्या मनशा कुळाक समर्पण दिला. तसल्या बापाक, तसल्या आमच्या देवाक आमी अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासी आनी म्हणया वेळा हालेलुया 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 हालेलुया. आज देवाचे तर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें समर्पण दिलो. आज जेजू क्रिस्त ह्या संवसार आयला. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 म्हाका आनी तुका बरोवन वमताच्या मापान जिवीत दिवच्या खातीर, म्हाका आनी तुका बरोवन वमताच्या मापान जिवितान भरच्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. आज त्या जेजूक आमी आराधन करता आसतना आमची जिवीत त्या जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 म्हणटा की जेजू परत्यान तांचे उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, हांवूच तो संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळो कान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जिविताचो उजवाड आज जण एकल्या मेळच्या खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयला. आमचे भितर काळोख, अंधकार, इराराय, बेजाराय, अस्कतकाय, उणेपण आमचे तन भायर घालन आमकां नवें जिवितान भरूंक जेजू ह्या संवसाराक आयलो. मात्र न्हय की सगळ्या बंदखणींतल्यान सुटकाला पोवचे जेजू ह्या संवसाराक आयला. तसले आमच्या सुम्याक, तसले आमच्या सडवंदराक आज आमी आराधन करया, ताका आमी स्तुती करया. परबेच्या निमाण्या दिसा जॉन चॅप्टर 7 वर्स 37 म्हणटा की परबेचे निमाणे सड दाबादीच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या ताळान म्हणालो, कोणी ताणेला जाल्यार म्हजे सरशीं येवं आनी पियों. वर्स 38 म्हणटा पवित्र पुस्तकांत अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताच्या काळजांतल्यान वाळत्या उदकाची झरी उमाळटली, वाळत्या उदकाची झरयो उमाळटल्यो. आज म्हणया प्रत्येक तरान जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51 म्हणटा की हांवूच तो सर्गीतावन देवून आयिल्लो जिवो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. संवसारात जिवीत मेळच्या खातीर हांव दिता तो उंडो म्हजेच मांस. आज तसल्या सडवंदराक आमी आराधन करता आसतना
ताची सकत, ताची पदवी, ताची कृपा आमच्या कुडीच्या विश्वाने वाळून येऊ दे. आराधन करता करता असताना आमची खंत बेजाराय, आमची अस्कत काय, आमची इराराय, आमची अडकळ्यो, आमची बंदकणी आमच्या तो तुटून वयतली. मात्र दैविक सकत आमच्या वाळून येतली. जांफो निराशपणाची सकत आमच्या जिवितान काम करते असा. अस्कत काय, असमाधान आमच्या भितर काम करते असा. खंयची हाताखाली कामां जायनात. कितें करचें म्हण कळीत नासतना आराधना भाग घेवन आसा आमी. आज ह्या आराधनाच्या वेळार आज त्या जेजूच्या हातात समर्पी आमचे जिवीत. कशें जाकोबान आपले जिवीत देवाक दिले. जाकोब देवा सांगात आसलो तस भावार्थ आज आमी आज भावार्थ तो अनुभव करया. ते जेजू आराधन कर म्हणून आमी वळा. तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमान करता. जेजू क्रिस्ता तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमान करता. आराधनाने वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता. आराधनाने वंदन करू जीवने आमचे तुम्ही हात वर म्हणून हालेलुया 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 हालेलुया. आमचे सगळे उणे आपण जेजूच्या हातात समर्पित कर मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुम्ही कणवळचे नाही, देवाचे पूर्ण विश्वास दवरा आणि म्हजेरी विश्वास दवरा. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18. हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना, हांव तुमच्याशी परतून येतलो परतून येतलो परतून येतलो. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27. हांव तुमकां समाधान दितलो हांव तुमकां समाधान दितलो. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 17. तसो सातसो पवित्र सातसो आत्मो संसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संसार ताका पळयना, ताका वळखायना, पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमच्या सांगता आनी तुमच्या थंय तो रावता. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. सातसो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताकवन पायतलो. तो आपल्या संगतीचे कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकल्लेच उलयतलो. सातसो पवित्र आत्मो आमचे देवने चित्र मागया. त्या पवित्र आत्म्या आराधन करया. त्या पवित्र आत्म्या आमी स्तुती करता आसतना एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 1 वर्स 8 म्हणटा की पूण तुमचे पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले. आज आमकां बळ ना, सकत ना, सांफर खंयचे संवेद आमी एडिक्ट जाला, खंयच्या बंदकणे आमी सांपडल्या. आज मागया प्रत्येक तरान. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 वर्स 4 म्हणटा की ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचा सक्ते प्रमाणे पारकी भासांनी ते उलोवंक लागले. पारकी भासांनी आज मागया आमी सण एकली दैवीक सक्तेन भरचे खातीर, दैवीक ज्ञानान भरचे खातीर, दैवीक फळान भरचे खातीर एक नवी जिवीत, नवी सकत, नवी पदवी आमच्या वळणुचे दुनिया आमच्या हात वयर बऱ्या. हे पवित्र आत्म्या तूं सर्गीच्या म्हणून त्या पवित्र आत्म्या आराधन मागता आसतना एक दैवीक सकत आमच्या वळण येऊन दी, दैवीक कृपा आमच्या वळण येऊन दी. सर्गीच्या पवित्र आत्म्या आमच्या देवने आमचे रूप आज नवे कर, आमचे काळीज नवे कर, आमचे चिंता नवे कर, आमचे जिवीत नवे कर. पवित्र आत्म्या तुझ्या उच्चार लास सगळ्या वाईटतां अंतराच्या सत्यतां सगळ्या बंदकणीतून आमकां सुटकारा पळय. आराधनाने वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता. आज आमकां बळ मेळचे खातीर मागया आमी जाणेकली.
वंदन करू जीवन आहे आमचे जीवने आमचे दोन्ही हात आमचे वैर म्हणे हालेलुया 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 सगळे मी स्तुतिगान माग्या हालेलुया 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 हे पवित्र आत्म्या आमचे देवाने दोन्ही हात आमचे जाता जरा वैर बार्या आमचे जीवी जेजूच्या त्या समर्पित कर माग्या सातास पवित्र आत्म्या आमचे देवाने होती सर्गीची सकत आमच्या वळण होती दैविक आत्म्या आमचे देवाने बापाच्या आत्म्या सडवण्याच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवाने तुझ्या सक्त्यान आमका बोर तुझ्या ध्यानान आमका बोर तुझ्या फळान आमका बोर तुझ्या कृपेन आमका बोर तुझ्या दैविक सक्त्यान आमका बोर पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या आशेवन आसाव लानवन आसाव आमच्या कुडीचेर थंड वारे वळण होती आवळा आमच्या तळांचे दुःख पुसून गेलो अनुभव जेजू आमकां फाव करू द्यायचे दिसा आमची खंत बेजार इरारे हसकत के आमचे तो ते नापयस जाऊं दे बळा मोती समाधान काळजां ते जडे असते नापयस जाऊं दी काळजां समाधान कुशल के आमकां तो जेजू फाव करू द्या बळा जेजू तुझ्याच नावान मागता हांव जेजू साताचो आत्मा आमचे देवून येऊ द्या बळा सगळी पिडा हसकत के आयसीयूत आसता व्हेंटिलेटर आसता मनच तणीर आसता लास्ट स्टेजर असण्याचे दया दके जेजू धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या सगळं संसार पिड्यान वळवतल्या कावचे नसल्या भरोसा सांडल्या निराशपणा नासल्या कष्टान वळवतल्या जण एकल्या तुझ्या आत्म्यान भर सुम्या तुझ्या स्पिरिटान भर तुझ्या ध्यानान भर तुझ्या फळान भर जेजू तुझ्या स्पिरिटान भर तुझ्या अमूलिक रक्तान नितळ कर आशीर्वाद आमच्या जिवितान वळवून दी जेजू तुझ्या ध्यानान भर तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू आमकां जण एकल्या हालेलुया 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 पळया ते जेजूचेर आमचे दिश्ट कांचोवया एफेशियन चॅप्टर 5 वर्स 14 म्हणटा की निधन पडलेल्या जागो जा मेल्ल्यांतलो उठ क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो क्रिस्त तुजेर परजळ घालून ह्या सुवातेर हजर जाला क्रिस्ताचे हजारपणान तूं आज आसाय जे खंडीत जावन तुका उणेपण बक्षना रोमन्स 8:31 सांत पाऊल म्हणटा जो कोण क्रिस्त थंय आसा जो देवा थंय तूं आसय खंयच्याच वस्तूची तुका भिरांत ना परतून देवाचें उतर म्हणटा जो क्रिस्त थंय आसय पोरणे सगळे गेले नवे ते आयला आज क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो क्रिस्ताच्या मोगान आमी एक जावच्या खातीर त्या क्रिस्ताक त्या सडवंदरा त्या जीवदत्तरा आमी आराधन करता आसतना ताची वर्ती सकत आमी अनुभव करून घेतला वर्ती पदवी आमी अनुभव करून घेतला ह्या आराधनान कंटिन्यू आमी भाग घेता आसतना मागीर आयच्या दिसा बरी भलायकी मोतीक समाधान अंगाची एक टेस्टिमनी आमी आयकून घेवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सारा म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. आमचे काजार जावन 4 वर्सां भुरगीं नातलीं. आमी भुरग्यांच्या देण्या खातीर सदां मागतलीं. तेन्ना आमकां कुटुंबांच्यांनी डिवायन मर्सी ग्रुपा विशयान सांगलें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. ताणें देवाचें उतर दिवन आमचे खातीर मागता म्हूण बसयलें. आमी कुटुंबाची देवाच्या उतराचेर भरवसो दवरून मागतलीं. विदीन 3 months आमकां गूड न्यूज मेळ्ळो आनी जुलय 16 आमकां एक चरको भुरगो देवान फावो केलो. उपरांत म्हाका BP हाय जावन मस्त प्रॉब्लम जाले. म्हाका इंटरनल ब्लिडींग आसा म्हूण लॅप्रोटॉमी केलें. तेन्ना ICU शिफ्ट केलें. म्हजी सिच्युएशन वर्स आसली आनी म्हज्या कुटुंबांच्यांनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाड मागणी करनासली आनी म्हज्या भुरग्यांकय प्रॉब्लम जालें. लेबर टायम दिल्ल्या मेडिसीन ताकाय इफेक्ट जालें. ताका NICU शिफ्ट केलें.
म्हजी नवरो म्हाका मेळूंक ICU येताना म्हजे हात धरून वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतलो आनी हांवें मोबायलांत मागणेक आयकतलें. विदीन 5 days म्हाका मस्त बरें दिसलें. 6 दिसां उपरांत म्हाकाय ICUतावन रुमाक शिफ्ट केलें आनी म्हजे भुरगेय बरें जालें. आतां आमी दोगांय बरीं आसात. देवाक जावं अर्गां आनी महिमा. थँक्स टू ब्रदर प्रकाश एंड प्रेयर डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुप. थँक्यू. जण एकले आमी युक्रिस्तांतल्या जेजू लागीं आमचे दिश्ट कांसोवया. विस्वासान आज काकू दारा दनया लागीं मागया, कित्याक तो काकू दाखोवंक वाट पळोवन आसा. आज आमची घरच्या खातीर मागचो वेळ आनी मागची वेळ घडी जावन आसा. सगळ्यो समस्यो ते सुमेच्या ते समर्पीत कर म्हणून ह्या वेळार सतमंता देवा सर्पद्विधरा बापा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुत्रा आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्याने गर्भे सांभाळलो अवकार पर्यंत जन्मलो पोंस पिलाता ताणे कोसुसले ताका गुस्सा चडलो तो मेरांत कणके पिलो तो मेलामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेलांतलो सर्गास चडलो सर्पद्विधरा देव बापाची उजव्या बसला थंय जिवे आनी मेलांची मुर्चबूर घेतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचे भक्षणे कडीचे जिवनपण ससनाची जिवीत. लूक 19:10 म्हणटा की जाय की मनशां पूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हूण आयला. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. साम 91:3 तो म्हाका निवारतलो सिकाराच्या पासांतलो आनी मरणादीक पिडेंतलो. नमान बरे कृपेन भरलें समितीचे सांगता Sram the same Father Jesu. भगवंती मरिये देवाचे माय आमो पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 100 verse 3 सर्वेस पुरो एकलोच देव म्हणून वळखून घ्या ताणें आमकां रचल्यात ताच्या अधीन आमी आसाव. नमान बरे कृपेन भरलें समितीचे सांगता Sram the same Father Jesu. भगवंती मरिये देवाचे माय आमो पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Ezekiel chapter 34 verse 11 कितें सर्वेस पर देव अशें म्हणटा हांवच म्हज्या बोकऱ्याक सोदून वेतालो आनी तांची जतनाय घेतालो. जतनाय घेवन सो जेजू हे युक्रिस्ताच्या उंड्याचेर उपर आमच्या मदें हजर आसा. नमान बरे कृपेन भरलें समितीचे सांगता Sram the same Father Jesu. भगवंती मरिये देवाचे माय आमो पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm 95:7 कित्याक तो आमचो देव आमी ताच्या सरोवाची परजा आमी ताच्या सरोवाची परजा. कित्याक तो आमचो देव तो आमचो देव तो आमचो सोडवंदार आमचे अशें जाणा तो आमचे कश्ट जाणा आमची अस्कत काय खंयचे सुद्दां खंयचे देश खंयचे कॉर्नर खंयचे सुवाते तूं आस देव तुज्या विशयान जाणा जावन आसा. त्या खातीर ते जेजूचे नदर लाया. आमी देवा मुखार लिपयला जावं फुरो देवाच्या दोळ्या मुखार सगळें उक्तें आसा. त्या खातीर ह्या वेळार उक्तें आसा तुजे कश्ट उक्तें आसा तुजे समस्ये उक्तें आसा तुजें उणेंपण उक्तें आसा तुजी अस्कत काय सगळें सुमेचे ते सरेंडर करया. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जण एकले सांगता म्हणे आमी ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपणापासून. 1 Corinthians chapter 6 verse 17 आणि 18 म्हणटा. 1 Corinthians chapter 6 verse 17-18 पूण कोण सुम्याक एक वडटा तो ताचे संगी एक आत्मो जाता. कोण सुम्याक एक वोडटा तो ताच्या संगी एक आत्मो जाता. आज सुम्या ते आमी एक पोटुया सुम्या ते एक सवी आमी म्हजी पिडा सगळी ताच्या हातान दिवया. जे वस्कत काय उणेपण डिस्टर्ब चंचल मायंड मोतीक समाधान कितें करचें म्हण कळीत ना. कांगाल जावन गेला कशें फुडार व्हरचो कशें भुरग्यांक मुखार व्हरचें कशें एज्युकेशन मुखार व्हरचें कशें आमच्या भुरग्यांक वाट दवरचें आमकां कळीत ना. कन्फ्यूज जाला आमी. उबार या जेजूच्या मुखार
जायते फुडें आमी जायते शिकले हांव जाणारी जावं फ्रो आत्मीक आसून आमी सगळे पडले हांव जावं फ्रो पयल्या मिस्तेरान आमचे सगळे असले गरजो जेजू मुखार उबारया आज सोम्या सांगात एक वड जावया एक आत्मो जाता आमी एक आत्मो खातीर आज सोम्या मेकळे जावचे न्ही विंगड जावचे ते सांपल आमी हर एक दिसा हांव तें उतार रिपीट करना आसा रोमन्स 8:35 कित्याक कोण आमकां देवाच्या मोगातान मेकळे करता आज देवाच्या मोगातान मेकळे करची खंयची सकत आमच्या जिवितान काम करीन अशें त्या सोम्या तेमी एक सन बळवून जावन दिसान दीस ताचे थंय आमी एकवटूंक जाय दोनी हात आमचे वयर उबारया आनी प्रत्येक तरान आमचे सगळे गरजो उणेपण रसकतकाय मात्र खंयच्या वस्तून आमी कश्ट नासा हे सगळे सोम्याचे ते समर्पित सांगाता मेळोन म्हणया जेजूच्या कठीण कश्टा पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टा पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टा पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरेपणा पासून Deuteronomy chapter 4 verse 31 कित्याक सर्वेस्प तुमचो देव काकू तिसो देव Deuteronomy chapter 7 verse 9 म्हणटा तर सर्वेस्प तुसो देव ह्या सुवातेर तुवें हाता गेल्लें सगळें काम तो पोंताक पावयता आज कित्याक सर्वेस्प तुजो देव काकू तिसो देव आज माग्या काकूत माग्या ह्या संवसारांत सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्स अनिष्कल्प अनैतीक संबंध झुज आनी जायती वायट संवयेक सांपडला इवन गॅमलीन नाका जाल्ल्या वायट संवयेक सांपडून आपलें जिवीत पिडार करच्या पाड करच्या हर एकल्या भाव भयण्यांक सोमेचें तें समर्पण दिवया माग्या हर एक तरणाट्यांक भुरग्यांक जेजूच्या आतां समर्पण दिवया कितले तरणाट्या भायल्या गांवांक गेला काम ना आज इरान आसा टेंशन आसात ह्या टेंशन सिगरेट सोऱ्याक वायट संवयेक ती बली जावन आसा जांफ्रो जेजू ह्या वायट तावन तांकां निवारून दी एक नवी सकत जेजू तांचे देवय नितळ कर तांकां म्हणून आमी माग्या वेळार जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरेपणा पासून Psalm chapter 9 verse 9 म्हणटा की दग्ध भोगतल्यांक सर्वेस परे भद्र आसरो तांच्या कश्टाच्या वेळार आज कुटुंबां जिबीचे जमकार उबारया कुटुंबांतले झगडे झूज असमाधान मनोभेद थंड इराराय बेजाराय आज कुटुंबांत आमची भुरगीं आमचे उतर आयकना जावं फ्रो कुटुंबांत गरीब काय आसा दुबळी काय आसा हाताखाली कामां पोंता पावनांत भाड्याच्या घरांत आसा रिणार आसा जावं फ्रो आज माग्या विशेष रितीन आमच्या कुटुंबांत कितेंच आशिर्वादांतल्या बरे कंगाल जावन इराऱ्यान बुडले कुटुंब आमचें जाला जावं फ्रो ह्या सगळ्या बंदखणींत तूं जेजू सुटका आनी सडवड लाबंदी माग्या विशेष रितीन आयच्या दिसा कुटुंबांतले सगळे अस्कत काय नापयस करून दी जेजू
आज माग्या कितल्या कुटुंबां सलवणी आसा, कितल्या कुटुंबां भुरग्यांची देणे ना, कितल्या कुटुंबांत आज भुरग्यांक सैरीक्यो नात, आज माग्या कितल्या कुटुंबां बेडसोल्स जाला बेड्डार आसा जावं आज पिडेन वळवळटा जावं हे सगळे कुटुंबांची समस्यो त्या जीवदात्याच्या हातांत समर्पित करून ताची अगणित काकूत आमी मागून घेवन म्हणया जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या साम चॅप्टर 37 वर्स 24 आदल्या जाल्यार तो शेवटाना कित्याक सर्वेस्पताच्या हाताक घट धरता आदल्या जाल्यारी तो पडल्यारी तुका कांय लागचें ना म्हणल्यार देवाच्या आश्रयान तुवें रावोंक जाय. आज कश्ट जावं फुरो दूख इरारे पिडा आज कितेंय जावं आयला जावं फुरो हे सगळे समयेचे सरेंडर करया. हांगा सुमार हजारां वयर कॅन्सराची नांवां आसात. कितल्या हजारांनी भाव भयणी कॅन्सराची नांवां बरोवन दवरला. माग्या ल्हान भुरगीं व्हडा आज लास्ट स्टेजीर आसता हर एकल्याक त्या सडबंदराच्या हातांत समर्पण दिवया. गुण करणार तो जावन आसा, आमचो आदार तो जावन आसा, आमचो वैज तो जावन आसा. तसल्या वैजाच्या हातान आमचे समस्या जेजूच्या मुखार उबारया. आज प्रत्येक कोर्टान कोणाची केस आसा जावं फुरो आनकी पाटी वेते आसा जैलांत आसात कोणी आज माग्या तांच्या खातीर. आज माग्या आमच्या पवित्र सभे खातीर आमच्या भाग्यान पापसा खातीर कार्डिनलां खातीर आनी प्रत्येक तरान आर्च बिस्पां खातीर बिस्पां खातीर याजकां खातीर डिकन्सां खातीर धर्म भयण्यां खातीर आनी सेमिनरी शिक्षक सगळ्या ब्रदर्सांक समेतचे ते समर्पित करें. ही गरज मध्ये वावर करच्या सगळ्या ल्हाना व्हडांक जेजूच्या समर्पित कर. मागता आसतना माग्या ह्या संवसारान वळवळतेल्या कश्टां आसता दुकान आसत्या आज रिणाक सांपडल्या कोणाचे पयशे घेतला दिना म्हणला धमकी दिवन आसा जावं फुरो आज कोणाची पेपरां आज सारकी ना जावं फुरो कोणाची आस्त आज घेतला जावं फुरो आज आमी कोणाची वस्तू आज वाट्यान चड हिस्सो घेतला वय जाला दुसऱ्यांक दुखा कारण जाला जाल्यार आज आमी कांयच आवपेची सेवा करनासतना वाट्याक उबे रावन आनी चडीत मापान तो घेवंक आज दुसऱ्यांक दुखोवन आमी अशें करता जाल्यार हे घडीभर आमी चिंतया. आज आशिर्वादां इम्पॉर्टंट जावन आसा. कोणें आमचे ती रडोंक नजो कोणें आमकां शिरापोंक नजो. आज माग्या खंडी जावन अति उंच उबारतलो तुजो जेजू तुजो सडवंद तुजो रचणार तुज्या मुखार आसा. हे सगळे समस्यो आमी सुमयेच्या समर्पित करून जण एकली सांगाता मेळोन म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पदकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीपणा. पांचवा मिस्टर विशेष रितीन माग्याचे आसा. ह्या संवसारांतल्या सगळ्या पिडेवंत जेजू मुखार उबारया. कॅन्सरान कितले नावल्या तांच्या खातीर जावं फुरो लिवर प्रॉब्लम जावं फुरो किडनी डायलिसीस जावं फुरो डिस्क समस्ये जावं फुरो उलोवंक जायना भुरग्यांक जावं फुरो केस सट्टा जावं फुरो PCOD प्रॉब्लम्स जावं फुरो
विंगड ओपन हार्ट सर्जरी करचे म्हणल्यार जावं फुरो युरीन इन्फेक्शन्स जावं फुरो सगळ्या पिडेवंताक आनी आमची गरजो जेजू मुखार उबारया. डिवायन मस्ती मागण्यात जमत आमी जेजू मुखार उबारया. म्हाका आनी म्हजी एंटायर टीम आमच्या संगत वावरकुशी याजकांक बिस्पांक बॉम्बे डायसिस आमी जेजू मुखार उबारया. खंयच्या डायसिसान तुमी आसा तुमच्या डायसिस जेजू मुखार उबारया. जेजू राखून व्हरून दी, सांबाळून व्हरून दी, वायट तो निवारून दी म्हणून दोनी हात वयर भरून सांगात म्हणून म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशां मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ह्या वेळार आमच्या मदें आसता फादर नेल्सन सल्दाना झगड्या विशयान भोव आपुर्बायेन आमकां शिकोवन दिवन हे आराधन ते मंदिरान व्हरतले. समय जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भयणानो आनी भावांनो, परत्याक आमी साक्रामेंताच्या मुखार हजर जावन आसां. आमची काळजां, आमची मोनां, आमची सर जिणी आमी उबारून चलून आसां. आज विशेश तरेन आमी नियाळ करता खंयसर झगडें लढाई जाता थंय आमी पयस रावंक जाय म्हणून. सांपावलू कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा. सांपावलून कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 chapter 3 Colossians chapter 3 verse 8 and 9. पूण आतां राग, क्रोध, खरी मस्त, निष्ठुराय आनी गाळी सुभें हे सगळें तुमी पयस करा. एकामेका फुटय नाकात. राग, क्रोध, खरी मस्त, निष्ठुराय, गाळी सगळें पयस करा म्हणून. राग आनी खंयसर लढाय आसा, खंयसर आमकां क्रोध भरता, त्या वेळार आमी हें सगळें आदारून जेयता. हें सगळें आमी आपणा थंय आडयता. आपणाच्या जिवितांत, आपणाच्या सैमांत तें सगळें बरोवन येता. सांपावलू उपरांत कोलोसेकारांक अशें बरयता की ओळ 12 13-14 verses 12 and 13 onwards. देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची, देखून कणवळायेची, दयाळायेची, दिनसणाची, मोवाळायेची आनी सोसणीगायेची काळीज तुमकां आसूंक जाय. कणवळायेचे, दयाळगायेचे, दिनसपणाचे, मोवाळायेचे आनी सोसणीगायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेका सोसून व्हरा. उपरांत सांगता एकामेका बोगसिया. तुमी दितात तें बोगसणें सोम्यान तुमकां दिलां तें बोगसणें बरी जावं. एकामेका सोसून व्हरात, एकामेकाक बोगसणें दियात. तुमी दिलां तें बोगसणें तुमकां सोम्यान दिल्ल्या बोगसण्या बरीच जावंक जाय. म्हळ्यार राग जावं, क्रोध जावं आनी
हंकार जावं हांगासर आमच्या जिवितांत दवरूंक जायना म्हणून. तरी पूण आमी पळयता सबारपटी राग येताना आनी लढाई जाताना थंयसर वाद विवाद जाताना चुकोवन पडटा आमी. तुवें तशें केलंय, तुवें अशें केलंय, तुवें तशें जाल्लें जावन आसा, तें तुवें केल्लें जावन आसा, तुवें म्हाका अशें म्हणलंय, तुवें म्हाका तशें म्हणलंय, सबारपुटी आमी म्हणटा. कित्याक रागान आसतना मनशाचें चिंताप सारकें आसना म्हणटात. रागान आशिल्लो मनीस तो कितेंच म्हणूंक शकता. तो सगळें दुरसोन, सगळें दुसऱ्याचें सूख तो सोदून काडन, सगळें दुसऱ्याची सूख तो सांगून उंच मुखार वता. म्हणून कोणीय पूण जावं दी, पुरुश जावं दी, स्त्री जावं दी, रागान पेटल्याक पळयतर तांचें मुखावळ म्हणटा आमी, तांच्या तोंडार इतलें रंग बदलून इतलें थांबडेपण दिसून येता थोड्या फावटी. कित्याक रागान पेटोवन आसता म्हणून. आनी तें रागान झुजू जावं, झगडें जावं, लढाई जावं वेळ लागना ताका. आनी थंयसर कितेंय नास करूंक आनी थंयसर कितेंय पुणूय तें पिबाड करूंक घडोवन येता. तें आमी पळयता ह्या संवसारांत, तशेंच आमी पळयता. पूण देव मोगाचो जावन आसा जाल्यार, देव सुस्मिगायेचो जावन आसा, कितलेंच आमी सूख करूं, कितलेंच आमी सुकोवन पडूं, कितलेंच आमी देवातून पयस वचूं, देव समजून सोसणीगायेन बोगसाणें दिवन परत्याक आपोवणें दिता. हे म्हजे चर्ची. कशें एक कोंब ही आपल्याच्या पिलांक फाकटाच्या खाला म्हणटा शेकेल सांगाता घेता, तशेंच देव हर एकल्यांक आमकां आपोवणें दिवन सांगात घेता. आमी वाचपा पळयता तर बायबलांत पवित्र पुस्तकी सगळें जावन आसा. निर्गमन पुस्तकांत अध्याय 14 ओळ 14 थंयसर देव सर्वेस्पर देव इस्रायल परतेक सांगता, हांव तुमच्या सांगात आसा म्हणून. हांव तुमच्या सांगात आसा, हांव तुमच्या खातीर लढाई जावं, हांव तुमच्या खातीर हांव झुजतेलो म्हणून सांगता. देवूच सांगता इस्रायल परजेक. मोइशे सांगाता आसो आरन आनी त्या परजेक देव सांगता, हांव तुमच्या खातीर लढाई करता, हांव तुमच्या खातीर झुजता म्हणून. आनी मोइशे फेरो तो राई ताका इस्रायल परजाक सगळ्याक ताज्या हातांत आशिल्ल्यांक सुटका दी म्हळ्यार तो सुटका दिवंक तयार ना. देव सर्वेस्पर देवूच फेरोचे मोन घट कन्न, फातरा भशेन घट कन्न तो सांगता, हांव तुमकां सोडिना म्हणून. आनी आमी वाचता निर्गमन पुस्तकांत, एक्सोडस म्हणटा हांव इंग्लीश भाशेन, थंयसर देव सर्वेस्पर मारेगार खर्ग धाडटा. थंय 10 रितीन मारेगार खर्ग धाडटा. आनी फेरो हर एका खर्गांत तो अंतर जावन ताजो लोकी जायतो कश्टान पडटा. तरी पूण इस्रायल परजाक ताज्या हाता सकयल आसल्या त्या परजाक तो वसोंक दिना म्हणून. थोडेच कर्ग नियाळ करचे तर तातूंत जावन आसा मूस, दुसरें उपरांत जळारी, तिसरें जावन आसा माणके, चवथें जावन आसा उदक रगत जावन परिवर्तन बदलोवचें, आनी उपरांत सोरोप. तशेंच उपरांत जावन आसा हर एक जानवरां मरोन पडटात. अकरेचें जावन आसा पयलें ती पूत जावं, पयलें त्या जानवराची ती एक ल्हान पील जावं तें मरोन पडचें. तितलें पुरो जावनूच उपरांत फेरो तो राई मोइशेक सांगता, आरोनाक सांगता, तुज्या परजाक घेवन तूं निखाळ, म्हज्या मुखार म्हज्या त्या नदरेतावन दृश्ट म्हणटा आमी थंयसर तावन निखाळ वचूं आनी मुखार आमकां पळोवंक नाका म्हणून. तितलें मात न्हय तो सोडिना. ताच्या सैन्यांक ताज्या सगळ्या त्या झुजागरांक घेवन तांच्या फाटल्यान बेता. पूण
सर्वेस्पर देव महान जावन आसा. सर्वेस्पर महान ताजी सकत त्या फेरो रायाच्या मुखार कांयच दिसना, कांयच चलना. इस्रायल परजाक सुडाळ जावन त्या रेड सी म्हणटा ना रीड सी म्हणटा थांबट्या त्या दर्यांतान पाशार कन्न तांकां बसयल्ल्या गांवांक केनान थंयसर पावोंक सर्वेस्पर देव फावो जाता. तो तांच्या सांगात चलता. ताणें बसयल्ल्या प्रमाणे हांव तुमच्या परजा खातीर लढाय करतलो, झुजतलो, तुमकां बचाव करतलो म्हणलें सही जावन आसा. आमी तें निर्गमन पुस्तकांत तशेंच वाचनांत बायबलांत वाचता, आमी समजून घेता. मोगाच्यो न्हू खंडीत जावं न्हू, राग जावं आनी झगडें जावं, लढाई जावं, क्रोध जावं मनशाक नाश करूंक शकता. बरेंपण न्हय, लढाई जावं झगडें जावं आमी करूं नजो म्हणटा. मनशापणांत मनशा सैमांत तें बरोवन आसा, रक्ता सांगाता मेळोन आसा तें. आनी केदाळे आमी पळयता कुटुंबांतच तें लढाई झगडें जावन येता. जायते तें आमी पळयता. बायबलांत चरित्रेंत आमी पळयता तर इतिहासांत जायते फावटी देवचो सर्वेस्पर सांगता फलाण्या त्या परजा सांगता लढाई कन्न तुमी जिखोंक जाय म्हणून. जावं ती फिलिस्टायन, जावं ती एमोराइड्स, जावं ती थंय नेबुकदनेझर म्हणचो तो राय, ना तर जेहोशाफाट राय, आमोजिया आनी आहाज राय जावं सर्वांच्या थंय लढाई जावनूच आसता. तरी पूण यावे म्हणटा तो सर्वेस्पर देव शाश्वत महान, ताजे वर तो कोणूच ना. ताणें इस्रायल परजाक साहित्यपुटी राखून ताणें सांबाळन आपणाच्या भुरग्यां भशेन ताणें चलोवन व्हेल्लें जावन आसा. आनी तेंच आमी पळयता सर्वेस्पर देवूच तांचे खातीर झुजोन वेता म्हणून. द्वितीय नियमाच्या पुस्तकांत आमी वाचता अध्याय 1:30 सर्वेस्पर तांचे पासून झुजता म्हणून. सबारी आमकां खुणां आमकां बायबलांत वाचूंक मेळटात. आनी देवचो सांगात आसा. देव जर आमच्या सांगात आसा कोण आमकां उपराटो रावंक शकता. सांपावलून रोमांकरांक बरयल्ल्या पुस्तकांत आसा अध्याय 8:31 Romans chapter 8 verse 31. If God is with us, who can be against us? म्हणून देवूच आमच्या सांगात आसा तर कोण आमकां उपराटो रावंक शकता म्हणून. पूण आमी काळजा मनांत नितळ आसूंक जाय आनी आमचें तें बरेंपण सदांच आसूंक जाय. आमी देवासपणान जिवोंक जाय. मोगाच्यो न्हू सबारपुटी ह्या संवसारांत लढाई पळयता, झगडें झूज पळयता आमी. आतांच थोड्याच तेंपावन ह्या वर्सा पळोवन आसा रशिया आनी युक्रेन झूज जावन आसा, चलोनूच आसा. 8-10 म्हयने जावनी अखेर जावन ना, आजुनूय चलोनूच आसा. त्या भशेन चलता तर देवाची राज हांगासर येवंक जाय. सबारपुटी आमी पळयलां तें झूज लढाई आसा म्हणून. घरांतय तेंच पळयता आमी. घोव बायल जावं, भाव भयणी जावं आनी शेजाऱ्यां जावं, तशेंच समाजाची परजा जावं लढाई आनी झूज करतात. एकामेका पळोवंक तयार नात. एकामेका पळयतना क्रोध जावं आनी राग जावं तांचे तर जावन एक ज्वालामुखी म्हणटा तशें उपजोन येता म्हणून. भोव वायटाचें जावन आसा अशें घडोवंक नजो. आमकां तर आपणें आसा क्रिस्तांव आमी, मोगाची आमी, देवासपणाची जावन आसा. राग आनी लढाई संडून एकामेका बोगसाणें दिवन मोगान जिवोंक जाय. तो मोग आनी देवासपण आनी क्रिस्तांवपण आमचें तें सदांच आसूं म्हणून मागता. आमेन.
आमी दिमी घाली ह्या वेळार विशेष रितीन आमच्या तियाजाक मागतलो. दायला आनी मोगाळा देवा, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता पवित्र आत्म्यान भरलेली तुजी परसां तुजे लागीं मागून घेता. सदांच तुज्या मोगान तुज्या कुशेन तुका मेचवल्ली जावन जिवंक. हर एकल्यांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. हर एकल्यांक तूं सांबाळ. कोण हे ऑनलायन आनी तशेंच ह्या मागण्यांत तांची जिणी करसिता तांकां सदांच तूं सांबाळ. तांच्या सांगात आसच्या कुटुंबांकय सदांच तूं राखून सांबाळ. सगळ्यांक तुजें आशिर्वाद दाखय. कित्याक तूं जावन आसाय मोगाळ, दयाळ, कृपेवन जावन आसाय आनी तुजो मोग मिटमिटलेलो जावन आसा. सर्वांक ताच्या कश्टांत वैवाटांत तूं राख. ह्या संवसारांत जायते कश्ट, बेजारय, चिंतना आनी उणेपण काळोख दिसून येताना तुजो उजवाड थंयसर पांकय. तुज्या कृपेन सदांच राखून सगळ्यांक बरें कन्न फावोकान तुंच तांकां चलोवन उर म्हूण मागता तुज्या लागीं सोम्या प्रत्येक तरान. आमीन. आमची तकली बागोवया. निमाण्या बेसावा आमी तयार जावया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो विशेष मंडळ फाल्यांच्या दिसा शनिवार डोंबिवली प्रत्येक तरां पळय डोंबिवली त्या सुवातेर फाल्यां 10 तारखे इन्फंट जीजस चर्च डोंबिवली त्या सुवात सकाळीं 10 ते 5 विशेष अर्गा वाकाणी मेसेज बरें आराधन आनी पिडेस्तां भुरग्यांक तरणाट्या मागणे येया आनी समेची सकत अनुभव करया. हांव आनी म्हजी एंटायर टीम. तशेंच म्हज्या मोगाचें डिसेंबर 13 तारखेर मोरोल 7 ते 7:30 मीस 7:30 अर्गा वाकाणी आराधन विशेष रितीन भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर पिडेस्तार मागणे. भुरग्यांनो तरणाट्यांनो येया आनी सोम्याच्या मोगाती वर्त्या रिती सोम्याच्या मोगाची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो पुत्तूर पळया 16, 17, 18 सांजे 4 ते 8:30 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी विशेष आराधन मिसेचे बलिदान विशेष मागण्या विधी त्या सुवातार आसतली. सोमेची सकत अनुभव करया. सोमेची पदवी जण एकली आमी स्वीकार करया. परत आमी 4 टेस्टमनी आयकत आसतना मागा बऱ्या कुमसारा तयार करा. एके पातकांत सुटका जोड घेवंक खातीर मागा. हांवें कोणाले झगडे केला, कोणा लागीं दुस्मान केला, कोणा वायट केला, जाता जाल्यार बरें करा. वायट आमी करचें नाका. वायट आमचे थावन येना. वायट देवसार आमकां पुसले येता. आमी बऱ्या देवाची बरी भुरगीं सदांच समी जावया. आमेन. Praise the God. This is Stephen from Goa. I am giving my testimony. I was working on a cruise ship. I came in the year 2020 before COVID.
It's 2.5 years has been passed, but I haven't got any joining. After 2.5 years, I started receiving my joining letters, but due to some reasons, it been getting cancelled. 5 times I got my joinings and got cancelled, and I was not happy with my company. I tried applying in other companies, but haven't received any replies from them. I messaged Brother Prakash that I am giving my last interview, but brother gave me word of God and I keep on repeating every time, and I finally selected in one of the best company, and I thank God for this wonderful miracle that has done in my life. Then my company told me to do the medical. I was scared of doing medical because it has been almost 4 years has been gone. I have done my medical before. I messaged Brother Prakash and he gave me the word of God, and I kept on repeating, and finally I completed my medical and got my all reports normal. I thank Almighty God for this blessing He gave it to me, and I thank also Brother Prakash and his team for praying for me. Thank you. Praise the Lord. हांव कोड्याळतान उलयतां. म्हाका दिवन मर्सी बेंड्रा मागण्या पंगडा तावन सबार उपकार पाव जाल्यात. म्हज्या कुटुंबान समाधान नातल्लें. हांवें पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिल्लें आनी म्हजें कुटुंबांनी हांवें रिपीट केलें. आतां म्हज्या कुटुंबान समाधान आयलां. दुसरें, 2 जाणांक भुरग्यांचें देण्या खातीर मागिल्लें. तांकां दोगांयकी भुरग्यांचें देणें फावो जालां. तिसरें, म्हजी एक वस्त भायर पडुल्ली. हांवें पिटिशन घाल्लें. 2 दिसांनी ती वस्त म्हाका मेळ्ळी. चवथें, म्हज्या घरान चोरी जाली जाल्यारय तांतूं देवान म्हाका राखलां. हे सगळे उपकार म्हज्या जिणेंत देवान म्हाका केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां, स्तुती महिमा दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाचो काळजांत तावन उपकार बावडटां. साथ दिवंक वेळ जाल्ल्या पाश्चाताप पावतां. देव बरें करूं. म्हजें नांव लुसी क्रास्टा, धारवाड टावन. म्हजी टेस्टमनी दिवंक लेट जाल्ल्याक हांव धनिया देवा कडेन बोगसणें मागतां. म्हजी पयली टेस्टमनी म्हज्या भावाक लॉरेन्सा खातीर मागलेलें, ताका बरी भलायकी आनी ताचे बरें जॉब फावो करून दी म्हणून. तशेंच धनिया देवान ताका बरी जॉब फावो करून ताका बरी भलायकी दिलेली आसा. थँक्यू जिजस, थँक्यू मदर मेरी. म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हजे धुवेक मेलिसा खातीर मागलेलें. ताका स्कूल टायमाच्यान ड्रीम आसलेली की बेळगांवच्या गोगटे कॉलेजान इंजिनियरींग करचें. तशेंच ताणें CET एग्जामान बरयलेल्या उपरांत ताका CETच्या फर्स्ट रावंडाच्या अलॉटमेंटान केली कॉलेज आयलें. तर ताका गोगटे कॉलेजी जाय आसलेल्या खातीर हांवें आनी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तेन्ना ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदांनी ती रिपीट करता आसलेलें. तशेंच धनिया देवान म्हजेर व्हड मिराकल्सां दाखयलीं आनी सेकंड रावंडान ताका गोगटे कॉलेज मेळ्ळें. हे सबार उपकारां केल्ल्या खातीर हांव धनिया देवाक उपकार मागतां आनी म्हजो उपकार भावोडतां. आनी हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देवा कडेन तांचे सतत तांकां बेसांव पडून दी, तांचेर कुटुंबाचेर तांणी तांच्या हर एकल्या सदस्यांचेर देवाचें बेसांव रावून दी म्हूण हांव मागतां. तशेंच म्हजे स्पेशल थँक्स टू म्हजी कलीग टिचर रिना फर्नांडीस. तांणी म्हजे धुवे खातीर मागलेलें. धनिया देवान तें फावो केलें. रिना टिचरीन जे कितें बी देवा लागीं मागलां ताच्या भुरग्यां खातीर, ताच्या घोवा खातीर, ताच्या कुटुंबाच्या हर एक सदस्यार देवान बेसांव घालून दी म्हणून मागतां. थँक्यू टिचर रिना. ब्रदर प्रकाश, तुवें म्हाका देवाच्या लागीं हाडलेल्याक हांव तुका उपकार भावोडतां. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस. थँक्यू मदर मेरी, लव यू मदर मेरी. हांव दुबय तावन उलयतां आनी हांव म्हज्या एका फ्रेंडाची साक्स दिवंक आशेतां. तो सुमार 1 वर्स जाता हांव कॅनडाक ट्राय करनासलो आनी ह्या पासून ताणें ताचें काम सोडून फकत कॅनडा खातीर ताणें ताचो वेळ डेडिकेट केल्लो आसलो.
ताका सुमार अडकळ्यो आयिल्ल्यो ताचे जावं पुरो ताचे कॉलेजीचे लिंक तांणी एक दीस धाडटना तें हांगासर ओपन जायनातलें आनी तो लास्ट डे आसलो तें एक्सेप्ट करूंक. त्या टायमार आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी ताचें वर्ड ऑफ गॉड दिलें तांणी. आमी तें रिपीट करून हाडल्या आनी तें बऱ्या रितीन कॉलेजीचें ताचें जालें. ताचे उपरांत जुनान तो कॅनडा भायर सरलो, ताची विजा आयली आनी तो कॅनडा पावला आतां. थंयसर आतां शिकोवन आसा तो. पूण थंय पावले उपरांत ताका सुमार 6 म्हयने ताका काम नासतना आसलो, कित्याक म्हळ्यार तो रावुल्लो जागो एक इंटिरियर प्लेस जावन आसलो. थंयसर ताका कामां मेळोंक बारीक कश्ट आसलें. अशें आसतना ताणें म्हजे लागीं सांगलें आनी आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें परत्यान आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें रिपीट करून हाडलें. आनी त्याच दिसा सांजेर ताका थंय एक इंटरव्यूचे कॉल आयला आनी ताका थंयसर एक पार्ट टायम काम मेळ्ळें. ह्या पासून हांव देवाक अर्गां दितां म्हज्या फ्रेंडाचेर ताणें भरपूर आशिर्वाद ओतल्या खातीर.